विरेश, सध्या सीएमान आता स्टेटमेंट दिला. सीएमान सांगला की तुम्ही तुमचं स्ट्राईक कॉल ऑफ करतो ते लेटर आहा ते सध्या आमी एबियन्सान दवरता म्हणून. सो फुडलें तुमचें कितें कशें दिसता? पळय कशें आसा, एबियन्स इज नॉट द सोल्युशन आनी आमी हें पयलीं सांगलेलें. आनी जो मुवमेंट स्टार्ट जाल्लो तितून आमी क्लियर कट मेन्शन केल्लें की रिवोकेशन जावपाक जाय आसलें. जेन्ना आमी सानंद्र मतदारसंघाचें पळयतालीं तेन्ना आमी स्ट्रेट फॉरवर्ड सांगलें की रिवोकेशन जावपाक जाय. आनी आमच्या लोकां कडेन आमी जेन्ना विचारता लोकूय आमकां तेंच सांगता की रिवोकेशन जावपाक जाय. बिकॉज एबियन्स हेज्या पयलू अशें करून एबियन्स म्हणून एक प्रोजेक्ट सानंद्र मतदारसंघांनी हें केल्लो. तेजे नंतर तो थोडे तेंप बंद उरलो प्रोजेक्ट आनी मागीर परत चालू जालो. सो अशें एबियन्सान दवरितलें म्हणून सांगलें आनी मागीर फुडें समज चालू केलें नाल्यार इट इज सिमिलर लायक आमकां आतां सद्याक थंड करपाचें आनी मागीर जाय तशें प्रोजेक्ट चालू करपाचें. सो इट इज क्लियर की रिवोकेशन जो डिमांड घातलेलो तो क्लियर केल्लो. इनिशियल स्टेज सांगला विरेश ताणें. इनिशियल स्टेजीक एबियन्सान दवरता, मागीर सगळें डिस्कशन फुडें करून मागीर करता. 8 दीस लागतले म्हटलं. सरकाराक जाय नाल्यार एक दिसान कितेंय करूंक जाता. आयजूच करपाचें अशें कांय ना. फाल्यां कर, परवा कर, 2 दीस लागले 2 दीस लागूंक शकता. तशें आमी हें म्हणूंक शकना. बट सरकाराचें डिसिजन तें दे कॅन डू. बोर्ड मिटींग बीन घेवची पडटली म्हणून सांगला. तशें हेल्थाचोय कन्सर्न आहा म्हणून सांगला आपल्याक. पळय आतां इतले दीस आमी रावल्या आनी कितें आसा तो रिजल्ट सारको व्हरपाक मेळपाक जाय. बेश्टेच आमी कितेंय उलोवन आनी कितेंय सांगून अशें जावपाचें ना. आनी हेल्थाचो कन्सर्न जो म्हणटा, आतां आमी इतले दीस लोकांक लागून रावल्या, लोकांचोय आमकां कन्सर्न आसा. आमकांय नाका की लोक इतले दीस रावल्ले, जाणटी बायलां आसा, भुरगीं आसा, तुमी पळयता आसतले आतां पासून न्हिदल्या वांगडाच आसा. सो म्हाकाय तेंचोय कन्सर्न आसा की बाबा ते इतले दीस त्रास काडटा, गांवाक लागून त्रास काडटा, सगल्याक लागून त्रास काडटा. म्हाकाय हें दिसता. आमचो तुशार आसा तोवूय हांगा स्ट्रायकाचेर आसा. पण कितें आसा पळय तें सारकें जावपाक जाय. बेश्टेच कितें आमी उलयलें आनी कितेंय जालें अशें जावचें ना. आनी समज तांकां दिसता ना तेंच्यांनी काडपाक जाय आसलें, गॅजेट काडपाक जाय आसलो, हें ऑफिशियल गॅजेटाचेर आवट करूंक जाय आसलें, सर्क्युलर काडूंक जाय आसलें. अशें कांय जावंक ना. सध्या लेटर रेडी आसा म्हटला तेणें. तूं जर कॉल ऑफ करता जाल्यार तो सद्याचो पालम विलेजीचो प्रोजेक्ट आसा तो तेंच्यांनी एबियन्सान दवरता म्हणून सांगला. पळय कशें आसा, आयचं आतां अशें रातचें अशें डिसिजन घेवंक शकना. बेजीक कितें आसा, आमकां सगल्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन उलोवपाक जाय. बाकीचेय कोण आमकां सपोर्ट केल्ले तेंचे कडेन उलोवपाक जाय. आमचे लोकल जे आसा आतां खंय कोण ना तेंचे कडेन उलोवपाक जाय. सो अशें शॉर्ट एंड स्वीट म्हणटा पळय तशें जायना तें. दुसरें म्हटल्यार एबियन्स हें तरी आमकां एक्सेप्ट ना. आमी पयलूच क्लियर केल्लें आसा. एबियन्स म्हणटा तें इट इज टोटली आमकां हेज्या पयलू अशें घडलेलें आसा. आनी तुमकां खबर आसा एबियन्स म्हणल्यार शॉर्ट पिरियड ऑफ टायम ते एबियन्सान दवरून परत चालू करूंक शकता. फाल्यां कोणी कोर्टानूय वचपाक शकता आनी ते मागीर अपील करून हें करपाक शकता. सो क्लियर आसा की आमी आमचो पयलू जो सानंद्रेचो डिमांड आसलो तो रिवोकेशन आसलो. बाकीचो ऑल ओवर गोवा तो स्क्रॅपींग आसा. सो तेतून स्क्रॅपिंगाचे हितून तो ते म्हणटा की हेका घालतले म्हणटा एसेंब्लीक आमी टायम दिता. फाल्यां बीएससी मिटिंगेक उलोवपाचें तितून आपूण टायम दिवपाक लायतलो आनी डिस्कशनां करपाचें. सो आमी क्लियर आमचो हें आसा तो पयलूच क्लियर केल्लो आसा. बट सानंद्री मतदारसंघाचें जें तेंच्यांनी सांगलें रिवोकेशनाचें आमी डिमांड जो घातलेलो सो तेजेर ते एबियन्स म्हणटा. सो आमकां ते एक्सेप्ट ना. आमी लोकां कडेन आमचे उलयले ते डायरेक्ट सांगपाक लागले की नाका म्हणून. आमचो स्ट्रायक कंटिन्यू आसा. आमी क्लियर सांगलेलें आसा की जेन्ना पर्यंत आमचे डिमांड फुलफील जायना तेन्ना पर्यंत आमी हांगा आसतले. आनी लोक पळय कशें आसा, लोकांक लागून हांव हांगा पावला आनी लोकांक लागून आमी काम करता. अशें न्हू कितें म्हाजें कितें आसता. हांव पर्सनल एकटो डिसिजन घेवंक शकना. हे सगळें डिसिजन आसा ते लोकां वांगडा मेळोनूच घेतलो. पॉलिटिकल लिडर इन्फ्लुअन्स करता म्हणटा तेजेर तुका कितें सांग? पळय कशें आसा, सगळे लिडर्स जे आसा ते आपआपणाचे रितीन गोंया खातीर काम करतले. आतां कोण इन्फ्लुअन्स करता कितें करता तें म्हाका दिसता मुखेलमंत्र्याक तुमी विचारपाचें. आमचें काम आसा की लोकांक लागून झगडपाचें. लोकांचें जें विजन आसा हें विजन आमी मांडटा आनी तें विजन आमी करून हाडपाची क्षमता दवरता. बीएससी मिटींग तुमी अटेंड करतले फाल्यां? पळय आतां फाल्यां सकाळीं कशें कितें कंडिशन आसा कितें आसा तें पळोवन आमी हें डिसिजन घेतलें. पीएक सस्पेंड करपाचें मागलें जाल्यार आतां ताका ट्रान्सफर केला. पळय आमी ताका सस्पेंड करपाचें मागलेलें. आतां हेजे फुडें कितें इन्क्वायरी करपाची आसा ती खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान घेवपाची आसली. ते दिसा हांव उलयल्लो तेजे कडेन. आतां परत उलोवंक ना. जो येयल्लो पळय तेन्ना उलयल्लो हांव तेजे कडेन. सीएमा कडेन स्पिकरा कडेन उलयल्लो की अशें अशें जालां, तुमकां कशें दिसता अशें. स्पिकरान तरी डिनाय केलें की आपूण तें घेवंक शकना. सो सीएमा कडेन तें हांव उलयल्लो. ताका तें पळोवन मागीर हांवें पळयलें की ताका ट्रान्सफर केला म्हणून.
पूण म्हाका सांग तुका एबियन्स हितून तूं सॅटिस्फाय ना ना डेफिनेटली हांव म्हटल्यार आमचे लोकूच सॅटिस्फायड ना कित्याक आतां कितें आसा म्हाजे एकट्याचीच हें ना ती सगळ्या लोकांची आसा लोकांनी म्हाका क्लियर सांगलां की एबियन्स न्हू तेन्ना तूं रिवोकेशन जें आसा तें रिवोकेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी हेच्या पयलू आमकां तेंच जाल्लें आसा एबियन्सान दवरून एक प्रोजेक्टूय चालू केल्लो आसा ओके थँक्यू तुम्ही पळयतात GNH.